फोंडेचो सामाजीक तशेंच सांस्कृतिक पंगड युवा अंत्रुज चवथी युवा रंग कार्यावळ आयोजीत करपाचे आसात। ही कार्यावळ 27 नोव्हेंबराक फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत जातली। आरडीएक्स खातीर फोंडेच्यान महेंद्र गांवकर। युवा रंग आणि या 27 तारखेक येता त्या 27 तारखेक आयोजित केल्ल्या एका इंटर हायर सेकंडरी कॉम्पिटिशन आणि तांचे प्रेसिडेंट माझ्या वांगडा आसा प्रद्युम्न नायक, सेक्रेटरी निलिंद नायक आणि युवा रंगाच्यो इन्चार्ज संतोषी नायक। प्रत्येक युवान कितें ना कितें तरी कला आसता, जावं ती एक्टिंगेची कला आसूं, पेंटिंगेची कला आसूं, फोटोग्राफीची कला आसूं, आणि हे कला तांकां सादर करचीशी दिसता खंयच्याय कलाकाराक, आणि लोकांनी तेजी दखल दिवची, दाद दिवची। कलाकाराक हेच्या पेक्षा मोठे आनी कांय नाका आसता। तर अशा प्रकारच्या कलाकारांक, युवांक एक प्लॅटफॉर्म दिता युवा मोर्चा सारखे, आणि असल्या कामाक सदांच राजीव कला मंदिराचे सहकार्य आमी तांकां दिता। तर हांवें आयकलां त्या प्रमाणे 13 पार्टिसिपंट आतां पर्यंत जाल्ले आसा, आणि 27 तारखेक येता ते जावपाची आसा स्पर्धा। तर सगळ्या फोंडेकार लोकांक हांव आव्हान करता की तांणी ह्या स्पर्धेचो आस्वाद घेवचो। श्री सरस्वती हायर सेकंडरीचे एक्स स्टुडंटांनी मेळून केल्ली आसा, आणि गेली 3 वर्सां आमी हो युवा रंग कार्यक्रम युवांत्रुज संस्थेमार्फत करता। ही संस्था एक कल्चरल आणि सोशल हितून कार्य करता, आणि हितूंतल्यान सगळ्या आमी स्टुडंट्सां खातीर वेगवेगळे कार्यक्रम करता। पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंट, भुरग्यांच्यो वेगळ्यो पर्सनॅलिटी डेव्हलपमेंटा खातीर कार्यक्रम करता। सो ह्या वर्सा आमी 27 नोव्हेंबराक युवा रंग 2019 आयोजीत केला राजीव गांधी कला मंदिरान, आणि हितून आमी हो एक पूर्ण दिवस आसतलो, मॉर्निंग 9 to इव्हनिंग 6। हितून आमी वेगवेगळे कॉम्पिटिशन घेतल्या, जशे स्ट्रीट प्ले आसा, मिस्टर अँड मिस युवा रंग आसा, शॉर्ट फिल्म कॉम्पिटिशन आसा, कॅनवास पेंटिंग आसा, फॅशन शो आसा, स्लोगन, फोटोग्राफी आणि स्टँडअप कॉमेडी असे वेगवेगळे 10 तरेचे प्रोग्राम आसा जे पूर्ण दिवस चलतले। आणि हितून आमकां ऑलमोस्ट आता 13 कॉलेजीस येयल्या, आणि 2 कॉलेजीस आमकां इन कॉन्टॅक्टान आसात। मेळून आमचे टोटल 15 कॉलेजीस ह्या पूर्ण कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जाल्ले आसा।